Like, subscribe, and get notified. The TUM Hospital Kriti Samiti is on the warpath. They are demanding the full functionality of the TUM hospital before 27th January. If the government does not make the hospital fully function, they have threatened to go on a fast unto death. जे प्लॅनार जे फॅसिलिटीज तांच्यांनी सांगलेल्यो त्यो एका रुमाचेर एका जाग्यार त्यो तेंच्यांनी टॅग मारलेले आसा. म्हणजे जे कितें हॉस्पिटलाक जे लागता ते 2013-14 तेन्ना प्लॅन जाल्ले. म्हणटून ताका जे डॉक्टर जाय कितें जाय ती तेन्ना सँक्शन आसा तेजी. नाजाल्यार ते हॉस्पिटल ते कोणी सांगलें कन्सल्टंटाक की हे हांगा फॅसिलिटी ऑर्थोपॅडीक गायनोकॉलॉजी हे ते सगळे आसा ते थंय ताका प्लॅनार कोणी घालूंक लायले, सरकारान घालूंक लायले. म्हणजे सरकाराक तेन्ना खबर आसा की हांगा फॅसिलिटी कितें दिवंक जाय तेन्ना. म्हणटच आतां त्यो फॅसिलिटी तुमी दिवच्यो. जर तुमचे कडेन एक टायम जायना जाल्यार त्यो फॅसिलिटी क्रिएट करच्यो, आमकां फूल प्लॅन दिवचो आनी मागीरूच ते सुरू करचे. आतां सुरू करता आसतना ते जीएमसी लिंक कितें ती फॅसिलिटी जी बांदलेली आसा ती जीएमसीच्या अंडर चलपाक बांदलेली आसा. मॅनेजमेंट टोटल मॅनेजमेंट अंडर डीन ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज. आता तेजें नोटिफिकेशन काडला तेजेर मेडिकल कॉलेज आसा, जीएमसी आसा आनी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा. तांचो रोल कितें तो क्लियर ना. आता कोण थंय इंचार्ज आसतलो, जीएमसी इंचार्ज आसतलो काय डायरेक्टर ऑफ हेल्थ इंचार्ज आसतलो. थंय कितें इश्यू जाल्यार कोणाक कन्सल्ट करप. मागीर डायरेक्टर ऑफ हेल्थाचो मनीस जीएमसीच्या तेंचे स्टाफ आसा तेंचे आयकतलो काय ते कन्फ्युजन आसतलें. हे क्लियर कन्फ्युजन आसा, ते क्लियर जावपाक जाय. ज्या वेळाचेर गव्हर्नमेंट सरकार व्हडले प्रोजेक्ट घेवन येतात पेडण्यां, तेन्ना गाजर दाखयतात की खरोखरच पेडणेकारांक पयले प्राधान्य दितले नोकरेन आनी तांचो अत्यंत वायट एक्सपिरियन्स आयज मेरेन आमकां पेडणेकारांक येयल्लो आसा. ह्याच पेडणे म्हालान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बांदलो गेलो, लोकांच्यो जमनी घेतल्यो गेलो आनी आश्वासनां दिली सगळ्यांक की जेंच्यो जमनी घेतल्यो तेंच्या भुरग्यांक पयले हांगा नोकरेक प्राधान्य मेळटलें आनी पेडण्याची जी जनता आसा, पेडण्याचे जे यूथ आसत एलिजिबल तेंकां थंयसर नोकरेक प्राधान्य मेळटलें. मागीर आयुष हॉस्पिटलाचो फावंडेशन घातलें तेन्ना ह्योच गजाली सरकारा कडल्यान आमकां पेडणेकारांक गावल्यो. आनी आतां देर आये दुरुस्त सरकारान एक नोटिफिकेशन काढलें, जशें आमचे भास्कर सरान म्हटलें की तातूंतय खंय तरी कन्फ्युजन आसा. पूण तांच्यांनी सांगलें की हे जे हॉस्पिटल आसा तुया हे जीएमसीक संलग्न आसतले. आनी आमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा आरोग्य मंत्र्या कडेन. आरोग्य मंत्री सांगता की पेडण्याच्या जनतेक आपूण न्याय दिवंक केन्ना शकतलो जेन्ना फूल फ्लेश बिल्डींग ही अत्यंत सुविधा करून आपणाच्या हातीन दितली. तो एक भाग जालो. हांव आरोग्य मंत्र्याकूय थँक्स म्हणटा की तातूंतय ताजो सहभाग आसा हे नोटिफिकेशन काडच्या खातीर.